आयच्या ह्या खासा माणगांवचे कार्यावळीक म्हाज्या सांगाताक सोनिया तिनीज आसा. तियात्र पाळकाचेर एक नवोच बोंगो नवोच फुलता आनीक आपलो परमोळ आमच्या पालकार रावन ते सोमेस्त तियात्र पळयणाऱ्यांक तियात्र मोग्यांक खुशाल करता. आयज म्हज्या सांगाताक धाकटीशी विनंती करून ते म्हजे बरोबर आसा. ह्या खिणाक सुरवातेकूच तुमकां सगळ्यांक हांव मायमोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार दिता. सोनिया, तियात्र पालकाचेर तुजी कशी सुरवात जाली आमच्या ऑडियन्साक सांगल्यार अदीक बरें जातलें. भुरगेपणा आसतना सदांच तियात्र पळयतालें आनीक सदां एक उमेद अशी आहली लायक हांव तियात्रान जॉयन जातलें, पूण तो टायम केन्ना येवं नासलो. आनी फायनली एक दीस बेश्टें सीडी लागून येयलें आनी हांव तियात्र पळोवपाक गेलें. सो थिंगा मातशें कितें जालें एंड आनी मागीर थिंगासान स्टार्ट जालो तियात्रान येवपाक. सो एक ऑफर येयली किसान बचेंची. सो ताणें म्हाका म्हणलें आसोनी आपल्याक एक तियात्रान एक्टींग करतलें. ओके करता. देन थिंगासान एक उमेद येयली आनी तेजे फाटल्यान मागीर स्टार्ट जालें सगळें. किसानाच्या फाटल्यान हांव मुवीन येयलें घात आमचो जेम्स काफ तेजे मुवी आनी आजुनूय ती मुवी आमची चालू आसा. होय, आतांच तुवें कोणाच्या तियात्रांत म्हटलां? किसान किसान. तर किसानाच्या तियात्राचें नांव तुका फुडें आसा सर? होय, जिवीत एक जुगार. जिवीत एक जुगार ह्या तियात्रांत तूं कसली भुमिका करतालो? हांव एक लीड रोल करतालें आनीक म्हजो रोल आहलो नेगेटीव रोल की हांव मातशें बरें आसतालें तितून आनीक मातशें नेगेटिव्हूय करतालें. म्हणटच हो जो पयलीच तुजी भुमिका, ही पयलीच भुमिका करता आसतना तुजे थोडे अनुभव म्हणटच त्या भुमिकेंतल्यान खरेंच तूं धादोशी कशें आसलें काय तुका राग येतालो ती भुमिका करून? ना हांव खूब खुशाल आहलें कित्याक तो म्हाका एक चान्स मेळ्ळो करपाक आनी हांव खूब खुशाल आहलें. अशें कांय आसूंक ना लायक हें करपाक नाका तें करपाक नाका. नो, आय वॉज व्हेरी हॅपी. हय, खरेंच सोनिया, आयज आमकां योग मेळ्ळो ह्या सम्राट गार्डनांत. आयज आमची भेट जाली. खरें म्हटल्यार तुमी कसली तरी भासाभास करताली तरी आसतना आमी सम्राट गार्डनाक आमचें पावल घातलें जे मडगांव रवींद्र भवनाच्या मुखाल्ल्यान आसा आनीक जो स्विमींग पूल आसा ताच्या फाटल्यान ह्या सुवातेर आमकां आयज योग मेळ्ळा. तर म्हज्या लागीं तुजो एक क्लीप आसा. तूं खेळांत एक भुमिका करतालें जॅक द कोलवा, करेक्ट? म्हाका दिसता ह्या खिणांत आमी ती तुजी धाकटीशी भुमिका पळोवया आनी कार्यावळ मुखार व्हरया. चल. बायल अशें कित्याक केलें? जायते फावट आमी जाणट्यांचोच गुन्यांव करतात, पूण थोडे फावटी पोस्तऱ्यांचोय गुन्यांव आसूं येता. म्हाका दुखावता ना माय, वायट रस्त्यांनी चलतले तांकां थोड्याच वेळाची जादूचकाय आनी हेच जादूचकाय गुलाम तुजो पांय तुका आनी म्हाका सोडून गेला बाबा. पूण तुजे पांय तुका सोडला म्हणून हांवें तुका सोडून ना. माय, हांव तुका दुखोवना माय, पूण बायल अशें कित्याक केलें हाचो हांव जावाब सोदतां. दुसऱ्या वस्तुरेची कुडची आशा करतलो, दुसऱ्या वस्तुरेक बोललो आनी आयज तो आमचें घर रिते करून दुसऱ्याचे घर पोसता. कांयच पडना ना बाबा. देवाच्या आदारान हांवें ह्या आनी त्या लोकांच्या दारांनी काम करून तुका पोसला बाबा. पळय माय, सोनिया, आतांच तुजो आमी एक धाकटोसो क्लिप पळयला आनीक ह्या क्लिपांतल्यान तुजी उमेद आनीक तुज्यो ज्यो भुमिका करपाची स्टायल आसा, तुजें उलोवप जावं सगळें आमी ह्या धाकट्याशा खिणांतल्यान पळयलां. तर त्या उपरांत तूं खंयच्या तियात्रान न्हेसलें? त्या उपरांत हांव सेंट जेकब बाबाच्या तियात्रान गेलें आनीक उल्याक जावपी हो म्हाजो पयलो तियात्र आसा सेंट जेकब बाबाचो. आनीक जेम्साच्या बराबर हांवें
तयार केला आणि अजूनही आमचे चालू असतात. तर गुल्याक जाप दी ह्या तियात्रांत प्रिन्स जेकोबाचो तियात्र हातून तुजी जी भुमिका आसली ती कसली आसली? हांव एक रिपोर्टर आसलें दूरदर्शन चॅनलाक काम करतालें. तो एक म्हाका रोल बरें धाकटोसो रोल हय पूण तूं ही जी भुमिका करता आसतना तुजी तयारी कशी आसली ही भुमिका करूंक तुका तातले थोडे अनुभव आसले? तयारी म्हणल्यार कांय ना. जेका बाबा सदांच म्हाका दाखयतालो बिकॉज जे डायरेक्शन तुका मेळटालें त्या डायरेक्शनाच्या बरोबर हांव काम करतालें. आनीक ताच्या उपरांत आनीक तूं खंयच्या तियात्रांनी आसला? जायत्या तियात्रांनी येयला आणि आता हांव पोरते जेका दुष्पारात पासून निघून आता ते उलोवच्या आधी आतांच तुवें एक म्हटलां की कला अकादमीच्या तियात्र सर्तीन तूं न्हेसलां. तर जे कॉमर्शियल तियात्र जातात आनीक कला अकादमीच्या सर्तींतले तियात्र जातात हातून तुका कितें तरी वेगळेपण भासलां? म्हाका तशें कांय दिसना. तो एक म्हाका सदां डेलीचो म्हणून कारण हांव म्हणूंक सोदतां की जे कॉमर्शियल तियात्र जातात तातूंत फावो तितलें डायरेक्शन जावं फावो तितल्यो रिहर्सल आसनात. पूण आमी डायरेक्शन डायरेक्टर नासलो तरी आसतना आमी आमचें डायरेक्शन सांबाळटाले. कित्याक एक तर तियात्र कॉम्पिटिशन म्हणल्यार मातशें आमकां स्ट्रिक्टली रावपाक पडटा. हय तर तूं डान्सराक गायता? हय गायता म्हणल्यार आनी गायला. पूण म्हाका दिसता ह्या किरांत तातल्यो एक 4 वळी तुज्या तोंडांतल्यान आमच्या ऑडियन्साचेर शेवटिल्यो जाल्यार खरेंच आमचे ऑडियन्स खुशाल जातली. मोगान बोची एकामेकाक विस्वाशी रावची एकामेकाक सदांच पावची एकामेकाचो दिरादार जावची. तुवें बरें गाजर गायलां आमचे ऑडियन्स बरेंच खुशाल जातले. तरी आसतना आतांच तूं म्हणटालें की जेम्साच्या चलचित्रांत तूं सद्याक भुमिका करता अजून रिलीज जावंक नासता. पूण म्हाका दिसता ताचो खंयचोय खीण जेम्साच्यान आमकां मेवता जाल्यार आमी ह्या खिणांत ताचेर नदर मारल्यार Come on. Welcome, welcome. Ladies and gentlemen, this is my daughter Ria. 5 वर्सांनी ते गोंयांत गोंय आनी ताका लागून हांवें ही पार्टी अरेंज केली. Thank you, thank you. जे भशेन आमी आतांच म्हणटाले जेम्साक उलो मारलो आनी जेम्स पावलो. जेम्सान हो आमकां क्लिप्स दिला तातूंतल्यान एक पार्टीन कितें चलता तुज्या सांगाताक कितें तुजो वावर आसा तो हातूंतल्यान आमकां दिश्टी पडला. ही कार्यावळ फुडें वता आसतनाच सम्राट गार्डन हांकां आमी आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणुया आनीक फुडें आमी उलोवप करुया. तें म्हटल्यार तुवें प्रिन्स जेकोबा सांगताक तुजो आतां दुसरो जो नवो तियात्र चलता तातूंत कसली भुमिका केली? तातूंत हांव एक कॅन्सर पेशंट आसता आनीक हो रोल मातसो डिफरंट आहा म्हाका आनी म्हाका जाय सगळ्या लोकांनी येवन पळयलो कित्याक तियात्र केला कोण बरें नापिडेट आसा तांकां लागून.
मागता की सगळ्यांनी पळयतात. म्हाका दिसता तुवें आनीक थोडें डिस्क्रिप्शन म्हणटा ते भशेन आनीक थोडी म्हायती आमच्या लोकांक तर दिली जाल्यार तुका बरें ते लोक येतलेच. ती म्हाका एक चोव येता आनी ते मातशें चाळून घालतात ते अशें आसा पूण हांव तें दिता की हांव व्हरतलें आनी हांव दुसऱ्यांक हें करून लायक कितें म्हजी मामी म्हाका सांगना की तूं म्हाका हेल्प कर आनी दिल्ल्या भशेन जाता आनी तो म्हाजो एक रोल सारको सॅड आनी सिंपथी सगळ्या लोकांक दवरता. बिकॉज हो जर ही भुमिका करता आसतना जे लोक तुका तियात्र पळयतात तेणी केन्ना तरी येवन तुका सांगलां की तुजी भुमिका बरी जाल्या म्हणून? हय जायत्या जाणांनी सांगला की आमी हो शो केल्लो भोवते सो सगळ्या लोकांनी म्हाका सांगता हो रोल आमकां लायक केला आमी केला थोडे काय आमचे व्हॅल्यू हो सेलिब्रेशन दाखयलें कॅन्सर ते येवन खूब म्हाका सांगून गेला लायक रोल आमकां म्हणजे आमी त्याच भुरग्यान आमी ते पळोवन म्हाका सारकें फील जालें मीन्स आमी एक रोल करता आनी ते ओपोजीट बसून आमच्या ओपोजीट बसून ते पळयता आनी रडटा. म्हणटच तांच्यो भावना ताळी उठले गेले. ते गेले ते भितर येवन सांगपाक आपल्या हय सो तो टायम आमकां सारको फील जालें आमी म्हाका दिसता आमी तुज्या हें जें फिल्म कितें म्हणटा तें घात हातूंतलो आनीक एक सीन पळोवया आनीक ही कार्यावळ मुखार व्हरता आसतनाच जेम्स आनी ताचे सांगाती म्युजीक डायरेक्टर हेर आसा तांची आमी जाप घेवया. तांचे विचार कितें आसात ते आमी आयकून घेवया. सो कितें जालां डॅडी बेस्टॉल जिमीचेर कित्याक तापता? सोंसपली तुका तुजो डेटा जाय न्हय गे हांवें तुजो डेटा हाडलो. पूण Chill, Daddy. I have done your job. हे तुझ्या कानातल्या खंय? नेकलेस तरी हांवें काडून दवरला. शेणले आसतले. शेणला? Okay, no problem. You are my princess. We'll buy new one. सोनिया आतां तुजो आमी क्लिप पळयला आनीक म्हाका दिसता आमी जेम्साक थोडी गो ताचे लागीं भाशणां करुया. जेम्स बस बस सोनिया. तर जेम्स हें जें तुवें नवें चलचित्र आतांच ताचें आमी फिल्म पळयल्या हें तुजें पयलेंच फिल्म? म्हजें पयलें फिल्म एज अ डायरेक्टर एडिटर हेच्या पयलीं आनी एक केला जावं एसिस्टंट डायरेक्टर एके राती हें जें फिल्म केलां HD केलां आनी दिस वील बी द फर्स्ट फिल्म टू बी शोन ऑन डिबेट. तर हातून जी सोनियान भुमिका केल्या ह्या भुमिकेचेर खरोच तूं खुशाल आसा? हय खूब खुशाल. तर तुका सोनिया कशें सापडलें?